सो हे गाईज, तर आजच्या व्हिडिओची सुरुवात नाही मासी वेगळ्या तऱ्हेन केली, कारण आयज नाही खूप बिझी असले हांव आणि सगळे जे किती किचनातले म्हण भायले म्हण सगळे म्हाकात पळोवपाचे असले, कारण मम्मी नाही मातशी सीक असा, लाईक तिका थंडी झाल्या, तेका लागून म्हटले चला आयज सगळे जे किती करूंक जाय ते हांवच करून घेता, आणि नाल बी कातपाचे असले ते सगळ्यांनी पहिली कातून घेतले, आणि आयज मातशे नाल जे असा नाही ते भरपूर कातपाचे असले, हरशी कशा एक नाले दोन असे, बट आयज मातशे चड असले, त्याच्या उपरांत आदळो बीन म्हटले धुवून घेऊया, आणि सकाळी सकाळी ना किचनान तुमकां खबरूच असतले आयदनां बीन भरपूर असो पसारो जाता, मागीर एकदां जेवण केल्या उपरांत ते सगळे आपापल्या जागेर म्हणटा तशें जाता, बट त्याच्या पयलीं म्हणटा तशें मातसो पसारो आसता. सो सोमतीच हांवें ना आयदनां जी आसली ना धुवून दवरलेली ती म्हटले स्टँडाचेर घालून घेवया, सो तेय बीन मागीर जे बकेट आसा ते म्हटले हे जातले फूल असताना ते मागीर आयदनां दवरून दवरून, आणि थोडी जी आयदनां असली सकाळची ती बीन म्हटले सोमतीच धुवून घेऊया. सो एक एक काम ना हांव करीत वयताले, कारण लेट जाल्लो ॲक्च्युली म्हाका मातसो असो, तेका लागून म्हटले फटाफट अशी कामं करून घेऊया, आणि मम्मी जर म्हाका हेल्प करीत ना आणि या मम्मीक जर हांव हेल्प करीत जाल्यार सगळीं कामां बरी बेगीन जाता, बट आयज मम्मीक म्हटले तूं रेस्ट कर हांव सगळें करून घेता, तेका लागुनूच हांव सकाळच्यान अशें कामाक लागलेलें. बट खंय ना खंय तरी टायम हो वयतात आणि तुमकां खबर उरता कितलो टायम जाता. सो जे कातून घेतलेले न्हय ते भरपूर एक्स्ट्रा असले, तेका लागून म्हटले डब्यान घाली आणि फ्रिजान दवरले, बट भरपूर अशे कातल्यो ज्यो असता न्हय ते पडलेले, एकदां नाल सुको असल्या उपरांत ते पडटा न्हय, आणि मिरसंग जेव्हा आम्ही रेडी करून घेता म्हणजे वाटून घेता त्यांना मागीर ते प्रॉब्लेम जाता, तेका लागून हांगसर म्हटले पातळ अशे हांवें ते करून घेतले स्लायस टायप, आणि तेय बीन एका सेपरेट आयदनान घालून दवरले, म्हणजे फ्रिजान दवरपाक बरे जाता, हरशे आम्ही इतले कातून दवरिना बट आयज दवरलेले. सो हे गायज, वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. कशी आसा सगळी तुम्ही? आय होप सो तुम्ही सगळी बरी आसतले, सगळी बरी आसपाक जाय, आम्ही बी बरी आसा, आणि खूप दिसांनी न्हय ब्लॉग म्हणटा तसो किचनानसून स्टार्ट केलो, म्हाका दिसता खूपच दिसांनी ब्लॉग किचनानसून स्टार्ट केला हांवें, आणि ॲक्च्युली हांव काम करताले सो म्हटले चला हांगसरूच ब्लॉग स्टार्ट करूया. तुम्ही जर पहिलेच असतले कसे किती काम माझे सध्या चालू असा, तर मम्मीक म्हटलं आज सगळ्या हांव हँडल करता, आणि हांवच म्हटले म्हाका जे किती जाय नाही म्हणजेच नुसत्याचे हुमण जाय नाही ते हांव करता, कारण मम्मी बांगड्याचे हुमण खायना, आणि आयज अमकेर घेतला बांगडे आणि बांगडे फ्राय असतले, मम्मी म्हणतात तशी सौरभ करतली कडवण म्हणतात ते, सो ती आपल्याक ते करतली आणि हांव करतले बांगड्यांचे हुमण. सो म्हटले चला आयज बांगड्यांचे हुमण म्हटले करून पळयता मम्मी, तू म्हाका सांग म्हटले कशें किदें सारखें तशें हांव करीत वयता म्हटलें. सो म्हाका तशें प्रॉपर अशें येना, एकदां म्हाका विसरूंक जाता, आणि स्पेशली ना प्रॉब्लम जाता म्हाका मिठा कडेन बीन, बाकी ओवरऑल ओके आसा. सो आयज हांव करतलें, आणि हांव कशें किदें करता ना तें तुमचे बरोबर शेअर करता. ॲक्च्युली ऑलरेडी ही रेसिपी हांवें शेअर केल्या भरपूर पयलीं शेअर केल्या, बांगड्यांचे तिखट म्हणटा तशें आमट तिखट अशें हुमण, पण आयज हांव करता ना, सो हांव दाखयता तुमकां कशें किदें करता तें. सो म्हाजी गडबड चालू आसा आनी किचनान सुद्दां पसारो पडलेलो आसा आनी भायर पावस येता वयता येता वयता. सो आनी हे पळयात कितलेशे कातले जाले, हे वाडपाक सुद्दां कितलो त्रास जाणा मिक्सराक बीन, मागीर मिक्सर बी म्हणटात असो प्रॉब्लम जाता मिक्सराक. सो चला कामाक लागया फटाफट आनी सगळीं कामां म्हणटा तशीं करून घेवया, ऑलरेडी 12 जाली, लेट जालो आयज. सो चला तर हांगसर न्हय हांवें अर्देवळे सोय घेतलेली आसा, भरपूर कमी सोय घेतल्या कारण हांव एकल्याक लागुनूच करता तेका लागून, आणि हांगसर अर्देवळे सोय घेतला, तेज्या मागीर आमटोन इल्लीशी तिरफळां घेतले, इल्लीशी हळद घेतल्या, हरवो मसालो, मसालो जो आसा तो तुमच्या डिपेंड आसा, तुम्ही तुमकां जाय तसो घालूंक शकता, तेज्या मागीर हांगसर मिरसांगो घेतले, दोन तीन अशे मिरसांगो हांवें कट करून घेतले हे पॅर अशे. सो हे आतां आमकां न्हय वाटून घेवंक जाय, म्हणजेच मिरसांग रेडी करून घेवंक जाय. हांवें पयलीं सोय एड करया, वाटूंक जाय न्हू, तेज्या मागीर आमटोन, तिरफळां जीं आसा न्हय तीं मागीर घालपाची, तर हांगसर हांवें आमटोन एड केल्या, तिरफळां न्हय मागीर लास्टाक अशी वाटून घेवपाची, हळद आनी हरवो मसालो. हांगसर हांवें मिरसांगो एड करूंक ना आनी तिरफळां एड करूंक ना, तिरफळां न्हय एक फेरो काडून मागीर तिरफळां एड करपाची, तुमकां जाय जाल्यार तुमी धाडून सुद्दां खतखत्याचेर घालूंक शकता, बट हांव मिरसांगेनूच वांटून घेतलें. आणि आता उदक एड करूंक जाय,
हलकीशी मिरसांग वाटून घेतली हांवें, आता भितर तिरफळां एड करतले. तरी पळयात, तुमकां जाय न्हय जाल्यार मागीर सुद्दां खतखतेचेर धाडून अशी तुमी घालूं शकता, बट हांव हांगसरूच एड करता. सो आतां न्हय परत मिरसांग जी आसा ती वांटून घेवंक जाय. सगळी मिरसांग न्हय हांवें तोपान काडून घेतली आनी आतां हांगसर एड करतलें हांव उदक, कारण पातळ जावपाक जाय तेका लागून. म्हणजेच तुमकां जशें हुमण पातळ जाय तशें तुमी उदक एड करा. आनी तिरफळां ही पळयात, आनी बांगड्यांचें हुमण न्हय पातळूच खरें तर बरें लागता, चड दाट अशें बरें लागना. तेज्या उपरांत न्हय हांगसर हांव सॉल एड करतां. ऑलरेडी आमी आमटण सुद्दां एड केल्या आनी आतां सॉल एड करता. तेज्या मागीर हांगसर न्हय मीठ एड करता. मीठ तुमकां जाय तशें तुमी एड करूं शकता. तेज्या मागीर लास्ट जें उरलें न्हय तें आमचें मिरसांगो. हें सगळें एड केल्या उपरांत आतां बरो मिरसांगेक न्हय खतखतो काडून घेवंक जाय आनी मागीर बांगडे आमचे भितर एड करूंक जाय. सिंपल अशें न्हय हांव बांगडे फ्राय करता. आले लसूण पेस्ट बीन कांय ना, बेश्टे अशें. सो हळद एड केली, ऑलरेडी मीठ लावन दवरलेलें, तेज्या मागीर हळद आनी लाल तिखट. तर इतलेंच हांगसर न्हय हांव एड करता आनी हें बरें मिक्स करून घेता. आले लसूण पेस्ट सुद्दां तुमी लावं शकता. एक्चुली हांव दुसरे तरेन भाजूंक सोदतालें फूल बांगडो, बट म्हाजे कडेन आले लसूण पेस्ट ना, ताका लागून म्हाका अशें करचें पडलें. आनी आगळ सुद्दां आसत न्हय जाल्यार लायात, बरें लागता नुस्तें मागीर. हुमणांक आमच्या न्हय खतखतो येयलो, आतां आमी एड करया बांगडे. बांगडे एड केल्या उपरांत न्हय ते बरें शिजोवन घेवंक जाय, नाल्यार न्हय भितर अर्दे कच्चे उरता मागीर. सेपेत तर 10 मिनटां अशें दवरतले, कारण बांगडे न्हय आमचे बरें भितर शिजोवंक जाय ताका लागून. हुमणांक आमच्या खतखतो येता म्हणसर बाकीची जी बारीक बारीक कामां आसली ती करून घेतली आनी हांगसर परत एकदां आसली तशी आयदनां जाली. आयदनां न्हय दिसाक कितले फावटी जाता आनी कितले फावटी आमी धुता न्हय कांयच कळना. सो परत एकदां आयदनां जाली आनी म्हाका न्हय ती भरपूर अशी आयदनां जाल्या उपरांत दवरपाक बी लायक ना. जितली जितली जाता न्हय तितली हांव रोकडीच ती धुवन क्लियर करता. म्हणजे पळोवपाक बी बरें जाता आनी धुवपाक बी बरें, नाल्यार एकदम अशी करून दवरली आनी एकदम धुवपाक रावत जाल्यार भरपूर अशी जाता ती. तेज्या मागीर म्हटलें नुस्तें सुद्दां आतां फ्राय करून घेवया. आनी एक म्हाका संवय आसा, जितले फावट हांव काम करता तितले फावट परत परत म्हणटा तशें हात धुता. आतां जें आसलें न्हय तें नुस्तें फ्राय करपाचें. तर गायज बांगड्यांचें हुमण न्हय रेडी जालें आमचें. आनी हें पळयात बांगडे सुद्दां बरें शिजलेले आसा आनी वास तर न्हय कितें सांगूं, तिरफळाचो जो वास येता न्हय तो एकदम बेस्ट सामको. सो हें पळयात बांगड्याचें हुमण हांगसर रेडी जालें. आतां आमी न्हय सोमतेंच हांव नुस्तें फ्राय करून घेतलें. तर हें काडून घेवया आनी हे दवरया. एकलेक लागून कितें स्पेशल बीन करूंक कितलो बेजार येता न्हय, म्हाका तर भरपूर बेजार येता. आनी हांगसर जें हांव नुस्तें फ्राय करतालें तें स्पेशली म्हाका लागून. मम्मी तर नुस्तें बीन खायना, खाल्लें जाल्यार सुंगटां बांगडे बीन न्हय ती अजिबात अशी खायना. तर गायज ऑलमोस्ट आमचें जेवण जायत येयलें. जेवण जायत येयलें, म्हणजे जेवण जालें रेडी, फक्त नुस्तें फ्राय करपाचें आसा. आनी मम्मी म्हणपाक लागली की आपलें कडवण बीन नाका म्हणून, सोरक बीन कांय करूं नाका, काजी दाळ आसा तितूनच जेवता म्हणपाक लागली. सो सांजचे मागीर पळोवंक जाय कितें चटणी बीन करूंक जाय. आनी हुमण एकलेक म्हटलें ना अशें केन्ना, आतां आमी कितेंय करपाक वचत ना एकल्याक म्हणून जाल्यार तें केन्ना कमी जायत ना. आतांय बीन तुमी पयलें आसतले एकलो खंय आय थिंकचे भितर दोगां तिगां जेवतली दिसता, म्हाका दिसता चौगां तरी जेवतली. अशेंच जाता आमचे कडेन, कमी अशें केन्ना जायना. आनी आयज मातशी गडबड धांवपळ अशी, तुमच्या वांगडा उलोवंक म्हाका टायमूच गावंक ना असो, म्हणजे फेस टू फेस अशें उलोवपाक. सो कारण गडबड आसा आनी मम्मीकूय केन्ना तरी असो रेस्ट बीन दिवंक जायना आनी तिका थंडी पडल्या. सो ती डॉक्टरा कडेन बीन वचून येयली आनी सकाळीच न्हय आयज सकाळीच संजयान तिका व्हरोन हाडली. म्हणजे संजय येयल्लो
आणि मागीर तिका डॉक्टराकडे बी व्हरोन हाडली आनी तो कामांक गेलो. नाल्यार व्हिडियोन तुमकां दाखयतले आसले, बट तो बायले भायर असो म्हणटा तसो गेलो, तिका पावयली बीन आनी. सो कांय ना, मॅडिसीन बीन दिलां तिका आनी पळोवया. भरपूर अशे मॅडिसीन दिलां, इतले कित्याक मॅडिसीन दिता न्हू कांय खबर. भरपूर अशे म्हटल्यार मॅडिसीन दिलां तिका. सो पळोवया, जातली थंडी बरी. म्हाजी तरी रोकडीच जाली म्हणून बरें जालें. आयच्या व्हिडियोन तुमकां कळत आसतलें हांव कशा तरेन बिजी आसता आनी सायड बाय सायड युट्यूबाचे व्हिडियो सुद्दां करता. तर गाय सदां सारकी न्हय, आमी दोनाकूच जेवपाक बसली, दोन चली आनी आतां आमी जेवता. आनी आयज न्हय हांवें जें केलां न्हय तें म्हाका टेस्ट करूंक जाय, कारण मम्मी काय हुमण खायना. आनी सायड बाय सायड आमी टी वी पळयता, दाखयता कितें आसा तें. तर हे पळयात बांगड्यांचें हुमण कशें जालां खबर ना, आनी बांगडे फ्राय. सो जेवल्या उपरांत कळटलें कशें जालां तें टेस्टीन. मीठ बीन कमी आसा जाल्यार अशें जाल्यार मम्मी सांगतली आसली न्हय म्हाका, लायक अळणी बीन आसा म्हणून. बट आतां कशी सांगतली, बांगड्यांचें हुमण खायना ती. सो चला जेवता बीन आनी मागीर मेळटा.